जावे आसा. अशा आयची वाचपाक खातीर उगडास करता. एका मनशाक दुसऱ्याक जर कितें देवूंक जाता जाल्यार जें कितें ताचे लागीं आसा तेंच देवूंक जाता. जर आमचो अनुभव आमी दुसऱ्यांक देवूंक जाता, आमचें गिन्यान आमी दुसऱ्यांक देवूंक जाता. जर आमचे लागीं ना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक आमच्या कांयच देवूंक जायना. जें म्हाजे लागीं आसा तितलेंच ताच्या भायर ना. म्हणून आमचे लागीं आयज कसलें देवे आसा, आमचे लागीं दुसऱ्याक देवूंक कितें आसा. आयची वाचपाक आमकां कितें दोन सोबीत उदाहरणां दितात, दोन सोबीत घडण्यो ज्यो धर्मदुतांच्या अपोस्तलांच्या जिवितांत घडल्यो त्यो आमच्या दोळ्यांत घालतात. आयच्या पयल्या वाचपाक धर्मदुतांच्या इतिहासांत आमी आयकलेल्या कशे तरेन पेद्रू आनी जुवान जेजूच्या पुनर्जीवना उपरांत ताच्या पवित्र आत्म्यान भरल्या. आनी कितें पुनर्जीवन जेजूचो तो मोग ते भोगसोलें तो सांगातांनी अणभवला. आनी हो अणभव जो आसा तो आतां तो तांचे पुरतो रावना, वैयक्तीक जायना, पूण ते सभेमाजांत सगळ्यांक फावो करता. आनी आयच्या वाचपाक कितें आमी आयकलेल्या जेन्ना एक थोटो मनीस भीक मागता तांचे लागीं जेन्ना विनंती करता कितें तरी आशें मेळटलें म्हणून, तेन्ना पेद्रू आनी जुवान ताका जेजूच्या नांवान बरी सावध आनी भलायकी फावो करता. जेजू जेन्ना आमच्या जिवितांत येता आमकां आमचें जिवीत बदलता, आमच्या जिविताची नवसर्णी घडयता. आनी जेन्ना आयज पेद्रू आनी जुवान ही घडणी ह्या भिकाऱ्याच्या जिवितांत करतात, ते दाखोवन दितात जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणून. आनी ताचे लागीं सगळी पदवी आनी अधिकार आसा म्हणून. आनी जी पदवी आनी अधिकार जेजून आपल्या शिसांक ताचे विशीं सांगलेले ती ताच्या पुनर्जीवना उपरांत हे शीस अणभवता की जेजून तांकां ती पदवी आनी अधिकार दिला. ताच्या नांवान ह्या संवसारांत तांकां दुसऱ्या कितें जिविताच्या देवाच्या मोगाचो अणभव फावो करूंक जाता. तेच भाशेन आयच्या शुभवर्तमान आमी आयकता जेजूचो तो रिकामी फोन जेन्ना जुवान आनी पेद्रू पळयतात तेन्ना ते विस्वास दवरतात की जेजू पुनर्जीवन जाला. पूण हे सगळ्यांच्या बाबतींत ना. हेर शीस तेच पळोवन आयकोन ताचेर विस्वास दवरिनात, तांचे मत वेगळें आसा. आनी म्हणून आयज आयकलें इमाऊस ह्या गांवांतल्यान हे दोन शीस जेजूचे जे निराशेपणान परतून आपल्या गांवाघरा वयताले. आनी तेन्ना जेजू तांचे सांगाता, त्या रस्त्यार चलता आनी पवित्र पुस्तकाचें गिन्यान तांकां फावो करता. हुंडो बोलून तांकां आपले आसने दाखयता आनी तांची काळजां मनान उक्ती करता की ताच्या मोगाचो तो अणभव तांकां फावो जाला. गोंय मुखार जायते फावटी आमकां जे देवाच्या मोगाचो अणभव आमकां मेळना. पूण अशें न्हय की देव आमचे मदें ना. हेच तें उदाहरण आयज आमकां मेळटा. जेजू ह्या दोगां शिसां सांगाता वाट चलतालो, तांच्या सांगाता तो उलयतालो, तरी आसतना तांकां कळोन येवंक ना वा तांकां तांच्या गिन्यानान तें समज नासली की तो जेजू जावन आसा. जायते फावटी आमकांय अशेंच तरेन आमी दैवीक अणभवांतल्यान आमी पयस रावता, कित्याक आमी आमच्याच संवसारी जिवितांत घुस्पटलेली आसात. पूण अशें न्हय की देव आमच्या सोबेत ना, की देव आमच्या सुखांत आनी आमच्या दुखांत ना, की देव आमच्या दैनंदीन जिवितांत सहभागी जायना म्हणून. देव सदांच आमच्या सांगाता आसा. म्हणूनच पवित्र पुस्तक आमकां सांगता इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. जसो आमी दिसा दिसपटे आमी स्वास घेता, विपरीत दये आमकां केन्ना तशी जाणीव जाता.
वारो आमचे मध्ये आसा ना, पूण आमकां ताची जाणीव ना. पूण जेन्ना आमकां ताचे उणेपण पडटा आनी आमी प्रयत्न करता ते घेवंक, तेन्नाच आमकां जाणीव जाता. त्याच भाशेन देव सदांच आमचे मध्ये आसा, पूण जायते फावटी आमी ताका सोदिना, आंतरेक दिना, आनी म्हणूनच आमकां ताच्या मोगाचो अनुभव मेळना. आयची वाचपाक घालपाक आमकां चलयत्याक आपयता. आमी जावं हत्यारां मोगाची आनी देवाच्या काबुलीची, जशें जुआंव आनी पेद्रू जालो आयच्या पयल्या वाचपाक. आनी तेच भाशेन आमी आंतरीक आमची काळजां जेजूक अनुभव, कित्याक तो आमचे सगळे सदांच आसा. पूण आमी ताका अनुभव पावतल्या जेन्ना आमी आशेतल्या सदांच. तरी आमी दिसांत आमी वांटो घेतना तोच सोमी आमचे मध्ये आयज आपणाक उक्तो करता. आपल्या उतरा वरवीं तो आमचे मध्ये हाजीर जाता. ह्या उट्या सोऱ्या वरवीं आमचे मध्ये उलयता. संपूर्णताय तेच भाशेन जसो पेद्रून आनी जुआंवान ताका अनुभव, जसो ह्या इमाउसच्या शिसांनी ताका अनुभव, तोच मोगाचो अनुभव आयज तो आमकां फावो करता. तर ह्या अनुभवा पासून त्याच सोम्याकडे आमी करपाक मागोया की आमी खरेंच ह्या दिसाच्या बलिदानाक आमची काळजां मनां उक्ती करून ताचो मोगाचो आनी काकुळटीचो सांगाताचो अनुभव आमकां फावो जावं. तर ह्या वेळार आमी आमच्या जिवितांत याद करुया, सगळ्या पातळांचो उल्हास करून ताचेर दूख धरुया.